अमित सरपंच दादा परमिशनान तुका सगळ्यांक खबर आसा की शेड्यूल क्रम तुमचो टायमींग 9:45 AM आसलो ड्यू टू वांट ऑफ करून अर्धे वर फुडें गेल्या आनी होच करून कन्सिडर करून आमी ग्रामसभा कंटिन्यू करता. ग्रामसभाचे एजेंडाचो नोटीस नंबर तुमकां ऑलरेडी वाचून दाखयला आनी ते नोटिसार जो एजेंडा आसा तो पयलो एजेंडा आसा टू रिटर्न कन्फर्म द प्रोसिडींग ऑफ प्रिवियस ग्रामसभा मिटींग हेड 1/24/11/2019. ह्या ग्रामसभेचो हांव प्रोसिडींग वाचता. ज्या ते ग्रामसभेक जे प्रेजेंट आसले तेंच्यांनी ताका कितें जर अल्टरेशन ऑर एनी सारखे करूंक ना जाल्यार तुमी ते सजेशन करूंक शकता जाल्यार कन्फर्म जातली ती ग्रामसभाची प्रोसिडींग. हांव वाचता ती ग्रामसभा प्रोसिडींग. ही ग्रामसभा 24/11/2019 जाली तेजी द प्रोसिडींग ऑफ द मिटींग हेल्ड ऑन 21/7/2019 ड्युरींग द कोर्स ऑफ डिस्कशन तुकाराम स्टेटेड द रेक्टिफाय द रिझोल्युशन नंबर 1 स्टेट दॅट द रिझोल्युशन अडॉप्टेड बाय द ग्रामसभा इज इनल अँड वाय इट इज ऑल्सो स्टेटेड टू कंडक्ट द साईड इन्स्पेक्शन ऑफ आय टी पार्क अँड टू इन्फॉर्म द कलेक्टर अँड मामलेदार टू रिमेन प्रेझेंट फॉर साईड इन्स्पेक्शन. It is also stated that the water jogging problem at Kadamba Plateau due to breach the notice of Chief Secretary, the Village Panchayat to take appropriate action in the matter. A correction for already the approval gelle. Ata ek gram sabhe to resolution getle ani the. Direction for the gram sabhe dile ani. Kite mano. Baba asha asha asa. Tije action taken report kai na ka amka. समज हांवें एक सजेशन केल्लें आयटीचें आयटीचें म्हूण अथवा आनी खंयचे दोनच पॉयंट आसात डिटेल उलयात आयटीचे आनी कदमाचो उदकाचो प्रोब्लेम आनी आयटीचो इश्यू तुमी तुमीच सांगा तुमी वेल करतात. हांव तें म्हणिना आतां हांव सांगता कळ्ळें तुमकां जेन्ना ग्रामसभेक जेन्ना हें जर केल्लें आसा कळ्ळें जाल्यार तुमी ग्रामसभेन बाबा आमी बाबा हेच्या बाबतीत हे अशें एक्शन घेतलो बरोबर काय आमी अशें एक्शन घेतलें आयज जवळ जवळ एक वर्स मार आमी आयज मेळटा बरोबर काय. सो ग्रामसभेत कशें आसा विलेजेसांक कळपाक जाय बाबू आमी एक्शन कितें घालूंक जाय. आतां उदक ना तो उदकाचो प्रोब्लेम आशिल्लो बरोबर काय न्ही. उदकाचे जे आयज जाल्ले आसा ते अशें बाबा आमी तेन्ना हे सांगिल्ले तेजेर कितें एक्शन घेतले पंचायतीन बरोबर काय न्ही. हे प्रत्येक ग्रामसभेक आमी सांगता बाबा आमची जी जी कितें रेजोल्युशन जाल्ली आसा बाबा तुमी तेजेर कितें आमकां एक्शन टेकन रिपोर्ट आमकां फुडले ग्रामसभेक तुमी दिया न्ही. इट इज सो लॉजिकल. आतां आयटीचें सांगता तुमकां आयटीचें आमी हांव हें केल्या कारणान आयटीची आमी केस जी आसा कोर्टान घातलेली थंय हायकोर्टान घातलेली आमी आनी जवळ जवळ थंय गोवर्मेंटाक रिस्ट्रेन केल्लो आसा म्हणजे थंय कांय तांकां कांय करपाक मेळना. आनी इतके आतां जर तर तेंच्यांनी काम जर सुरू केलें आयटीच्या बाबतींत जाल्यार कोर्टान म्हटलां परतें तुमी आमचे कडेन या सो तांकां कितें विचारपाचें तें आमी विचारता. आयलें लक्षांत तुमच्या म्हणजे ऑर्डर जी आसा सद्या आमच्या फेवरार जाल्ली आसा. सो दुसरी गोश्ट त्या तितून हांव हें तेन्ना क्लियर करतां. दुसरी गोश्ट हें सगळें जाता आसतना तुमी जाणा आसले हेजें व्हडलें आमचें तळें ह्या तळ्या खातीर आमी आयटीक विरोध करतो बरोबर काय न्ही. हांव हेजो बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन आसल्या कारणान तें तळें आमकां सांबाळप चड गरजेचें आसलें म्हणून आमचे बायोडायवर्सिटीच्या हेतूंत एक वेटलँड ऑथॉरिटी म्हूण आसा जो असो उदकाचे ज्यो हे आसा वॉटर बॉडीज आसा पाणतळ आसा खंयचें उदक हे आसता तेजो सांबाळ करता. म्हणून हांवें एप्लिकेशन केलें की आमचें जें तळें जें आसा तें वेटलँड म्हणून सरकारान डिक्लेर करचें आनी तें वेटलँड म्हणून डिक्लेर केल्या उपरांत जाता अशें ताका एक इन्फ्लुएन्शियल एरिया म्हणटा म्हणजे झरे खंय खंय आसा तें सांगपाक जायना कळ्ळें बाबा. सो तळ्याची आमची जी जागा जी आसा ती 53,000 स्क्वेअर मिटर आसा तळें. ताका तळ्याची भर धरून आतां सरकारान 50 मिटर अंतराचेर आमकां आनीक जागा आमकां दिल्ली आसा. कितें करपाक
की जेणेकरून ते 50 मीटराच्या भितर कोणीच कसले तरेचे कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना. आले लक्षात काय आम्ही आता जिंकपाचे असा एक टोटल जी जागा जी असा 1,00,000 कळ्यावयली 1,76,000 स्क्वेअर मीटर जी जागा जी असा ही कळ्या खातीर कितें जाल्ली आसा वेटलँड वेटलँड म्हणून डिक्लेअर झाली असा. येता लक्षात तुमचे कितें म्हणटा ते सो सांगपाचे कशें आसा की जवळजवळ जे तुम्ही आम्ही सगळे हांगासर येवन जे हे करताले हांगासर पंचायतीक सांगताले बाबा आमचे ते सगळे सांगवार करचे हे करचे म्हणून ही लढाई आणि हे नोटिफिकेशन आता सरकारान कितें केल्लें आसा सांगपया पब्लीश केल्लें आसा. आता फायनल जे नोटिफिकेशन आसा की ही जी जागा जी आसा 1,76,000 स्क्वेअर मीटर एरिया ही तळ्याची एरिया म्हणून आता सरकार डिक्लेअर करतो. हॅलो लक्षात फुडले विरोधक असले त्यांना हे बरे तरेन सरकारानूच उत्तर दिले असा की तुम्ही नाका ते तळ्याचे तुम्ही तुमचं जाय ते तुमचं करून मिळते ना. हॅलो लक्षात थँक्यू. विच मेन्यू नो नो या दॅट्स ऑल दॅट्स ऑल. तुम्ही आता फुडें वयता पळय तेन्ना तुमी तुमचे भाशणां सुरू करता. आमच्या भाषणां न्हू तुका सांगलो वेटलँडाचे आमी उत्तर ना हेचे आपले आय टी पार्काचे तुम्ही सांगले म्हाका आय टी पार्काचे तुम्ही सांगले पार्काचे जाले आय टी पार्क हायकोर्टान मॅटर पॉईंट नंबर ग्रामसभा मेंबर प्रपोज टू सेंटर द आउटलाइनिंग कराई इज प्रपोज टू नॉट रिपीट द सेम रेगुलरली वन क्रिएट बिकॉज इन्फॉर्मेटिव रिजर्व वन टू स्टाफ सॅलरी खातीर पे करपाचे जो ग्राम जो ऑडिट रिपोर्ट येतो त्याका मेजर इरेग्युलरिटी आणि मायनर इरेग्युलरिटी म्हणून दोन हे असतात पार्ट वन आणि पार्ट टू. पार्ट टू चो वन टू हे कितें म्हणटा की सायन जर पंचायतीन आसले सेक्रेटरी आसले ते मायनर इरेग्युलरिटी म्हणटा ते ऑलरेडी कंप्लाय केले. ग्रामसभा आणि एक प्रपोज केलो की जे आमचे स्टाफ असतात त्याका सॅलरी प्रोविजन किंवा रिटायरमेंट बेनिफिटा खातीर तुम्ही रिझर्व फंड दवरपाचो ऑलरेडी स्टार्ट केला. पॉईंट नंबर 3 द पीपल ऑफ बायोडायव्हर्सिटी रजिस्टर प्रपोज बाय द बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी चिपळूण विलेज पंचायत आफ्टर डिस्कशन ग्रामसभा एन आर रिझॉर्ट टू अप्रूव द पी पी आर म्हणटा तो तुम्ही प्रिपेअर केला तो ग्रामसभेक कितें केला आणि त्याने मागीर तुमच्या फुडें वचून कितें डिसिजन झाले किंवा कितें प्रोसिजर आसा किंवा खंय पर्यंत पावला ते ऑलरेडी एक्सप्लेन केला ते हांव घालता मागीर घेऊ रिजर्वेशन नंबर 4/1 ग्रामसभा मेंबर पुट फोर्ड द प्रपोजल इन रिगार्ड्स ऑफ फॉलोइंग पॉइंट प्री मान्सून वर्क कम्प्लिटेड अलॉंग विथ एड्रेस लँडमार्क अमाउंट स्पेंड इन द वर्क कम्प्लिशन सर्टिफिकेट द वर्क कम्प्लिशन सर्टिफिकेट टू गिवन टू मेंबर कंटेन ऑल ए रिगार्डिंग द जीपी रिपीट the following work corrected out the asphalting of road from Patram Nivas to Sitakam Kandepur House and construction of dam from Goin Kandepur House to Nala repair to existing dam from Prachut Bar to Highway repair to existing dam from fixing of pavers for pathway from Abdul Jabbar to Chapparban repair to existing remote dam in ward number 5 13% work are completed under GPDP 4,47,76,546 पंचायत सगळ्यात घातलं ग्रामसभा मेंबर इन्फॉर्म द ग्रामसभा इन रिगार्ड्स टू इश्यू ऑफ मायग्रंट स्टे इन द विलेज ही एक्सप्लेन दॅट ड्यू टू इंद्रानगर सिवेज द पेडिंग बिल आर सेम इंटरेस्ट आता पहिली डिस्कस केलं तो
इंटरवेंशन नंबर 4/3 ग्राम सभा मेंबर सुखा पुकल पर पॉट टू द अटेंशन ऑफ द चेयर रिगार्डिंग स्पीड पेपर इट इज इन्फॉर्म द मेंबर दैट द रिजर्वेशन इज फॉरवर्डेड टू कलेक्टर फॉर फर्दर इनपुट एक्शन इन रिगार्ड टू इनकम सर्टिफिकेट इट इज इन्फॉर्म ऑन वेरिफिकेशन ऑफ वेरिफिकेशन विद इन 6 डे इनकम सर्टिफिकेट इंस्टीट्यूट एंड वेरिफिकेशन ऑफ द मेंबर इट मस्ट The Gram Sabha member informed that there is no proper water supply in which is informed that water problem is related to the breaking of water at Gram and hence water is related to shortage supply. It is decided to take up the issue of the water work to further lift production. It is brought to the attention of the Gram Sabha that the issue of flooding गणेश विसर्जन तो गाँव विश्वास तो एक अलग कानपुर तो है विजय कानपुर तो कौन भी कहीं जाए जाए तो कौन रहा था सर्वे तो मत थैंक यू फॉर वन दे आर अनबाउंड एक्टिविटी इन द कंप्लीट फॉर्मेट ग्राम सभा मेंबर रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट कलेक्टर नॉन टू सॉल्व द मैटर गवर्नमेंट दैट हेंस नो नो रॉन्ग ऑर्डर फॉर टू शुड टू इथे डिस्कशन झाले ते गावाची तळी आप सो कोण कोण प्रेझेंट आहे त्यांच्या एक तुम्ही प्रपोज आणि सेकंड हँड मला सांगा पण आम्ही ग्रोचरी काय तुम्ही घेऊ शकता नंबर टू ओके टू डिस्कस अप्रूव द बजेट फॉर इयर 2021-22 बजेट कॉपी काढले आम्ही तुमचा पण आम्ही आहे तुम्ही घ्या ते एकट्या एप्रूव पण आला तर प्रोग्राम होऊ शकतं असं आपण कळ्ळें तुमकां कितें म्हणटा तें हांव तें आतां यंदाचें बजेट आमचे कडेन दवरता फुडें कितें प्रोग्राम करपाचे आसा तें पूण हांवें तेका कितें जाता गेल्या वर्साचें जें पळय आतां तें कोवीड आसूं आतां आनी कितें आसूं गेल्या वर्साचो इनकम आनी एक्सपेंडिचर कितें जालो तो तेंच्यानी आमकां सादर करपाक जाता कितें म्हणटा तें आतां फुडल्या ग्रामसभेक आमी दवरता कळटा कितें म्हणटा तें ऑडिट जाला 1890 लास्ट ऑडिट जाला बिकॉज ऑफ द कोविड हे झालो आणि आता ऑलरेडी मॅटर गव्हर्नमेंटान मेळा गव्हर्नमेंट सेंटर ऑडिट ऑलरेडी नॉर्मली 1890 पर्यंत नॉर्मल जातालो 1920 उरला 1920 आणि आता 2 वर्षा सो आता गव्हर्नमेंटान ऑलरेडी डिसाईड केला की ऍक्च्युली नॉर्मल टील 1890 पर्यंत नॉर्मल ऑडिट करते गव्हर्नमेंट ऑफ डायरेक्ट अकाउंटचे ऑडिट टीम येते ऑडिट करते तो ऑडिट रिपोर्ट हा आम्ही प्लेस करताले मागे किती सजेशन मागे रेक्टिफिकेशन किंवा कॉम्प्लाय करपाची प्रपोज केला तुम्हाला सो सॉरी आता इथून जो पण तुम्ही ओपनिंग बॅलन्स जो दाखवलो असं आजपर्यंत 2 वर्षांचे हिशोब काढल्यानंतर काय तुमच्याकडे असा तो ओपनिंग बॅलन्स सांगतो ओपनिंग बॅलन्स 49,94,221 दाखवला माझ्याकडे असा 49,94,221 प्लस 1,42,00,000 असा जो 14 फायनान्स दाखवलो If not, it will be refunded back to the government. It is carried forward? No, it is not because already they have given 1 year extended time and 15 finance commission already got me at 49,94,221 to 15 finance already power. So I am opening those. So considering that 1,42,00,000 odd figure, if we utilize before 31st March, if not, it will be refunded back to the government. Which month? 31st March 2021. We have only from today, 30 days we have already released the order. Some of the work has already been completed. Total 15 plus 7, 22 plus 3. Already work order 15 plus 7 is 22 plus 3, 25 works. जे कम्स अप टू द 1,42,00,000 ऑलरेडी पाइपलाइन इज काम असा आणि फक्त एकच हे असा की 20th or 25th मार्चच्या पर्यंत कम्प्लीट जाऊन जाऊ आणि प्रोसिजर 2 इयर्स असं जाऊन जाऊ कम्प्लीट
सो तो टार्गेट घेतला सरपंच कंटिन्यू फॉलोअप करता माय वॉर इलेक्टेड मेंबर कंटिन्यू फॉलोअप करता की काम अपडेट करून कंप्लीट करतात. सो हांव वाचता बजेट वाचता द ओपनिंग बॅलन्स ऑफ द इयर 2021-22 इज 49,94,221 रुपीज. द ग्रांट रिसीव्ह फ्रॉम वेरियस ग्रांट रिसीव्ह फ्रॉम द गव्हर्नमेंट ते केला प्रपोज केला 1,06,46,000 जो ब्लॅकआउट जो क्युम्युलेटिव्ह टोटल दाखला तुमकां दाखोवया. जो स्पेशल ग्रांट फॉर मेंबर सॅलरी केला तो घेवपाचो हांव प्रपोज 6,21,000. मागीर मॅचिंग ग्रांट प्रपोज केला 4,25,000 विच इज द एक्सीड लिमीट 4,25,000 मेळटा. सो तो जर आमचो परफॉर्मन्स कमी जाल्यार कमी जाता पूण आमी तो लिमीट सगळो घेता. सो MTNI म्हणजे महात्मा गांधी रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी स्कीम आहा ताका प्रपोज केला 1,00,000 कमी केला कित्याक ट्रायंग अप टू गिव्ह 50,00,000 टू इच पंचायत ऑफ 190 ऑफ गोवा विथ द म्युनिसिपालिटी. सो 50,00,000 तो ग्रांट कन्सिडर केला हेतून तो पावतलो असो म्हणून. सो कॉन्सुलेटेड ग्रांट फ्रॉम द गव्हर्नमेंट इट विल बी एकच कम्प्लीट करता. सो इट विल बी ग्रँड टोटल ऑफ 1,06,46,000 इन्क्लूड दॅट 6,21,000 मेंबर सॅलरी मॅकिंग ग्रांट 4,25,000 एनआरबी टू 1,14,15,000 50,000 आरबीटी फीस 3,000 30,000 एनओसी 70,000 एनओसी पॉट रेट 50,000 सर्टिफाईड कॉपी चार्जेस 10,000 प्रोसेसिंग फीस 3,000 हाऊसटेक ट्रान्सपोर्ट 5,00,000 गार्बेज फीस 20,00,000 हो टोटल धरून कितलो जाता पळया ग्रँड टोटल 49,63,000 जाता. मागीर सेल ऑफ सेल अँड प्रॉफिटा सेल ऑफ टेंडर फ्रॉम 60,000 सेल ऑफ न्यूज पेपर कोल्ड टॅक्स ऑफ 62,000 प्रपोज केला. एक्स्ट्रा ऑर्डर रिसीप जो लायसन्स काढता नाही पण हा लायसन्स हा जर लायसन्स काढता 0.5% कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फीस पंचायत रेव्हन्यू घेता आणि 1% जो आम्ही लेबर सेल न कलेक्ट करता इन टर्म्स त्या 1% पंचायती म्हणून दिता आणि बाकीचे पैसे आमकां त्या बोर्डात दिता. सो प्रत्येक लायसनर 1% 20,00,000 एस्टिमेट झालो त्याला त्याला 20,000 तो कलेक्ट करता आणि पुन्हा आमकां त्यांना धाडून काय रिफंड करता. तो तो प्रपोज केला. बँक इंटरेस्ट 3,00,000 झाल्या पीसी 50,000 झाला फाईन मागीर सॅनिटेशन अँड पब्लिक हेल्थ 75,80,000 मागीर फर्स्ट पब्लिक वर्क 1,43,55,000 मागीर एक इम्पॉर्टंट हा गोवा एडरेट ऑफ 60 तो 50,00,000 प्रपोज घेतलो तो हांव काम कितें घालूंक ना ग्रामसभा बिकॉज सिग्नेचर प्रोजेक्ट तुम्ही आयडेंटिफाय करूंक जावो त्या खातीर कोकनच दवरला कित्याक ते 50,00,000 येतले तेन्ना ताका कित्याक बाबा गोवा एडरेट ऑफ 60 आमी कितें तरी सिग्नेचर प्रोजेक्ट केलो म्हणून तुमी मागीर डेलिगेशन करा आनी डिसायड करा. मागीर वर्क्स अंडर MTNI बोलताय मागीर ट्रेनिंग अँड डेव्हलपमेंट 70,000 सोशल वेलफेअर 1,30,000 एक तुम्ही कंडिशन सांगलेले फेब्रुवारी पर्यंत तुमचा रिपोर्ट जर बरं पावतो पॉझिटिव्ह त्यांनाच मेळटा ते सांगलेलं तुम्ही सगळं विचित अंडे स्वयंपूर्ण गोवा हां तुम्ही आता 50,00,000 धरला न्हू तुमकां 100% गॅरंटी आहे की चिमला पंचायतीक मेळटले म्हणून सीएमान जेव्हा एश्युरन्स दिला 190 पंचायतीच्या सरपंचांक मेंबर आणि आय वॉज विटनेसिंग दॅट कन्सिडरिंग दॅट इट विल गो टू कम येईना झाला इट इज अ गव्हर्नमेंट सीएमान सर असे झाले की पंचायतीन सेक्रेटरी कडसून आणि स्वयंपुत्र मित्र हा पण त्याच्या कडसून एक रिपोर्ट येऊन जाय की तुम्ही हे त्यांना अनाऊन्स केले ऑक्टोबरात मी स्वयंपूर्ण गोवा त्यांनाचे आता पण किती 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 काय केला तुम्ही त्याच्या तुम्ही आता सरान डेडलाईन दिला सीएमान डेडलाईन बाय एनी मीन्स डिसेंबर 2020-21 एक्सपेंड डाउनलोड पण तो 50,00,000 पब्लिकली एसुरन्स दिला तो म्हाका बजेट प्रोविजन करचो ना कॅट ते कन्सिडरिंग ते तुम्ही डिसाईड करा की कसं होईल 50,00,000 इट इज नॉट अ स्मॉल अमाऊंट इट इज सबस्टेन्शियल अमाऊंट वी कॅन हॅव अ सिग्नेचर प्रोजेक्ट थ्रू ते इलेक्ट प्रोजेक्ट चिंबर तुम्ही डिसाईड करा खंयचो प्रोजेक्ट घेवपाचो फायनली मागीर कन्सेन्सस जावनी आणि मागीर पंचायत बॉडी डिसाईड करू मी पुढे वाजा तुमचा गोवा बरोबर काय नाही ज्यांना 50 वर्ष पूर्ण झाली गोय स्वतंत्र गोय स्वतंत्र त्यांना कशी नाव पाहिजे त्यावेळेस
बरोबर नाही गोल्डन किती गोल्डन बरोबर बरोबर काही सो येथे आम्ही सिव्हिलायझेशन सर्टिफिकेट दिला का विचारता कारण की ना जर देऊ ना सिव्हिलायझेशन सर्टिफिकेट जर देऊ ना दॅट मेक इफेक्ट टू दिस विथ विथ हेनी रिस्पॉन्सिबल सांगता ताजे ऑलरेडी इंटरनॅशनल सर्टिफिकेट दिल्या आणि ते काम तुमच्या बऱ्या कामा खातीर जाल्या 10 लाख मोडल्या बऱ्याच कामा खातीर मोडल्या हांव त्यांना नसलो पण हांवें पळयल्या ते जे कितें थोडे पयशे उरताले तेचो रिफंड सुद्दां केले आनी तुमी तूं तुमच्या डिपार्टमेंटान रिलीज केल्ले ते तुमच्या डिपार्टमेंटचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटचे नोडल ऑफिस म्हळ्यार रिलीज दिल्या आनी तुमच्या आमी विचू युसी दिल्या निलंकर सर आसा युसी दिल्या सो म्हाजें म्हणणें कितें आसा हो जो तुम्ही आता 50 लॅक्साचो जो हे उलयता आय आतां ऑन द स्पॉट हे कितें चणे खावपाचें काम न्ही यू हॅव टू थिंक ओवर बाबा हे 50 लाख जे आसा जी 60 वर्सां पूर्ण जाला म्हणून जे पळय आमकां सरकारान दिल्ले आसा तेचो जो विनियोग जो आसा तो बरे तरेन बाबा तेच्या खातीर एक स्पेशल मिटींग जावपाक जाय बाबा हे पयशांचो आतां कसो विनियोग कळ्ळें न्ही काही गडबडीन न्ही आयज न्ही विचार करप तुमच्या मनान कितें हें आसा तें कळ्ळें न्ही आनी ते टायम दिता म्हाका न्ही न्ही म्हाका एक गोश्ट कळना तुमी हें दिलें न्ही रिसीप्ट सायट दिली म्हाका बरोबर रिसीप्ट सायट सायट जी आसा ती कशी आसा टू क्रोर 41 लाख बरोबर एंड 50,000 रिसीप्ट सायट त्याच बरोबर तुम्ही हे जे दाखयलो एक्सपेंडिचर दाखयला 2.9 बरोबर म्हाका एक सांगा हो ताळमेळ कसो आसा रिसीप्ट जी आसा रिसीप्ट तुमची कमी जाली न्ही काम करता सरपंचान काढला एक्सपेंडिचर जो आसा तो तुम्ही कमी कित्याक दाखयला एक्सपेंडिचर कमी दाखोव ना एक्सपेंडिचर सारखो दाखयता तुमकां तुम्ही ओपनिंग बॅलन्स जो घेतला ह्या टोटलात ना ओपनिंग बॅलन्स प्लस टोटल कॉलम पळया लास्ट टोटल रिसिप्ट दाखयला ड्युरिंग द इयर 2021-22 चे ओपनिंग बॅलन्स ग्रँड टोटल येयला पळय लास्ट पळया 49-9-4-2-1 ओपनिंग आयकत म्हाका तुमचे हे कळ्ळे म्हाका कळ्ळें तुमचें तुमी कितें म्हणटा तें कळ्ळें न्ही एकदां तुमी रिसिप्टान ऑलरेडी तो एड केलो जो तुमी आतां रिसीप्ट वाचून दाखयला म्हणटा न्ही तितून ऑलरेडी तुज्या रिसिप्टार एड करून पळया तुमी पळया ओपनिंग बॅलन्स आसा 49 लाख ओपनिंग बॅलन्स ड्युरिंग एज वन आसा तो ओपनिंग बॅलन्स बरोबर फुडल्या वर्सा जे 1 एप्रील 2021 येतलो रिसिप्ट ती सगळे वा तूं ती एड कर आनी ओपनिंग बॅलन्स काय तर ग्रँड टोटल मेळ तुमकां मिस्टेक जाली तुमी जाणा सर कॉलम कन्फ्युजन काय ना तुम्ही फक्त मरे ओपनिंग बॅलन्साक वन दिला पण ओपनिंग बॅलन्सा वन दिला तो 2-7 एड केला आणि तो ग्रँड रिसिप्ट दाखयलो टोटल रिसिप्ट दाखला 2021-22
ते प्रोफेशनल टॅक्स तुम्ही आता जर जोडला आणखी तो तरी जोडला प्रोफेशनल टॅक्स काय झाला प्रोफेशनल टॅक्स 15 लाख 15 लाख प्रोफेशनल टॅक्स ते ब्रेकअप आहे तुम्हाला आता प्रोफेशनल टॅक्स तुका एक फर्स्ट टाइम करता त्यांना मेळटा अप्लाय करता त्यांना कोण कंपनी असलेली ना जाल्यार एक हॉटेल असलेली त्यांना मेळटा नाजाल्यार रिन्यूलाकूय मेळटा करेक्ट आज तुका ऑलरेडी ह्या वर्सा कितली हॉटेलां जाला कंपनी जाला रजिस्टर तुका खबर आसा ओके सो फुडल्या वर्सा कितलो आसा तेवूय तुका खबर आसतले करेक्ट ते तेजे प्रोविजन दवरला तुवें तेजे परत दवरून पोर्टल रिन्यूअल धरून प्लस न्यू येतलो तो धरून एड केला तुम्ही एम एस सी पास केला पाहिजे कसून 15 लाख प्रोफेशनल टॅक्स हा तो ऍड केला इथून 15 लाखाचा कसून तो 15 लाख तुम्ही आता एम एस सी पास केला 15 लाख प्रोफेशनल टॅक्स फीस कोणत्या फीजा नेला सर ऍक्च्युली ते स्प्लिट झाले हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर आहे पण 15 लाख आणि हे 50 लाख आणि याच्या 50 लाख आता येऊया 15 लाख तुम्ही आता कसून ऍड केले फिगर चेंज ना चुकलो तुका ऍड करचं पडतं ते बाकीचे 15 लाख खंचे ते 15 लाख नॉर्मल फीज घेता रिन्युअल फीज रिन्युअल फीज ती म्हाका 7.5-8 लाख असं प्लस प्रजापित धरला आणि 7 लाख एकूच कळ वन मंथ रेंट असतात रिन्युअलाक वन मंथ रेंट घेता का ना तुमचं कळपास वन मंथ आता पण दाखवत एक एक्झाम्पल डबल ट्री हॉटेल हा आता इट इज रन बाय एक कंपनी हा कोणती प्रायव्हेट लिमिटेड हॉटेल दिसत कंपनी असा त्यांची जागा काय त्यांनी लिजर घेतला जागा का रेंटर घेतला लिव्हर लागला एग्रीमेंट मला खबर ना हा तुकडे डॉक्युमेंटचा तो लिजर घेतला त्याला ते वन मंथ रेंट तुका दिवपाक जाय कितले आहात ते लिजर म्हणजे लाँग टर्म लीज आणि लिमिट असतो फक्त रेंट 7 लाख हा हा तुवें जर लायसन्स रिन्यू करता नाही अप्लाय करणे करता त्यांना 7 लाख घेवपाक जाय करेक्ट तसे कितले प्रोजेक्ट आहात सरपंचाकडे वयतावर तसे कितले प्रोजेक्ट आसात सर हांगा चिमला तर डबल ट्री झाले नाही आणि कंपनी व्हडल्या व्हडल्या तितून तुका प्रोफेशनल टॅक्स मेळटा म्हाका दिसलं 15 लाख कमी आसा हॉटेल हाऊस टॅक्स घेता आणि गार्बेज टॅक्स घेता हॉटेल प्रोफेशनल टॅक्स घेऊना आता हो प्रोफेशनल टॅक्स किद्याक घेतला जो आता एक तुझं कॅशिनो 15 लाख जो थर्ड पार्टीक त्यांनी लिव्हन लायसन्स केला त्याला तो फीज घातल्या बरोबर 15 लाख घातल्या बाकीच्या त्याच्या भीतर आणि किती त्याचे हॉटेल असा हॉटेल म्हणजे रेस्टॉरंट हा ते सगळ्यांनी प्रोफेशनल टॅक्स म्हणून लायला पण मेजर त्याचा हाऊस टॅक्स लागतो जो कॉमर्शियल आहे तो हाऊस टॅक्स हाऊस टॅक्स लागतात त्या किद्याक घरात रूम असले तिथे हाऊस टॅक्स लागले मग तो बिझनेस ट्रान्झॅक्ट करता सर आता हॉटेलला किती वर्ष झाली सांगू शकता कोण बसेल पण हॉटेलला किती वर्ष झाली त्या 2-3 वर्ष ही इज कंडक्टिंग बिझनेस हा हॉटेल हा बार रेस्टॉरंट किद्या त्याचा ट्रेड लायसन्स लागतात लागतात न्हू त्या ट्रेड लायसन्स त्याचा करता असताना तुम्ही प्रोफेशनल फी भरता ना हा ते आता फिगर ना मला कितलं भरता तो त्याचा नाही 12 प्रोफेशनल टॅक्स भरता तो अप्रॉक्सिमेटली 15,000 किती असायचा आणि क्वेश्चन असं आहे ना की कंपनी असा ना युनिट असा स्मॉल स्केल युनिट मायक्रो स्मॉल युनिट चिमणा ना चिमणा म्हणलं तुका तर प्रायव्हेट कंपनी काहीच ना प्रकाशन तर 15 लाख कसं येलं तिथलं धाकटे 12-12 2000-3000 15 लाख म्हणजे धाकटे गाड्या बार रिन्यूअल हॉटेल करता
व्हडल्या चिमणार आणि म्हाका तुम्ही हाऊस टॅक्स गार्बेज टॅक्स प्रोफेशनल टॅक्स लागते आणि माझे जर चार रूम असा ओके आणि हांव जर रेंटाक दिता आणि ॲग्रीमेंट केलं ओनरा कडे की माझे सात 2 लाख जर रेंट महिन्यात सो तुम्ही म्हाका 2 लाख भेटले वर्षात मग इनोव्हाला 2 लाख मग परतही 2 लाख तसे म्हाका जाय तर ब्रेकअप जाय 15 लाख दाखला तुम्ही न्हू तो ब्रेकअप जाय डिटेल 15 लाखाचा ब्रेकअप दिता एडॉप ना म्हणजे काय ना सर कॉम्प्युटर मेळटले ब्रेकअप दिता तुका डिटेल किती केला तो कळ त्याला दुसरं काय ना आणि जो ॲक्च्युअल येतात रिन्युअल ड्युरिंग द इयर 2021-22 आणि प्रपोज किती केला 15 लाख पण मेजर चार्जेस 15 लाख डबल ट्री होते डबल ट्री तो डबल ट्री तो कॅशिनो कॅशिनो आणि बाकीचे तुम्ही कोण आहे अजून कळलं तुमचा डबल ट्रेन आणि कोणतं प्रोजेक्ट चिमणार आणि कोणतंच प्रोजेक्ट ना ट्रेड करता ट्रेड ट्रेड बिझनेस बिझनेस तुला सांगता डबल ट्री तू उलयता ते आयकॉनिक प्रोजेक्ट हे घालता बारीक बारीक ते ट्रेड करता शॉप आता त्याचा 3,000-5,000 चिमणार आणि प्रोजेक्ट ना मरे प्रोजेक्ट रे गाडी प्रोजेक्ट रे डबल ट्री हाडून बरयला ना सर हा खेळ हांवें पयली सांगले सर जे तुका जेन्युअन दिसता न्हू रिन्युअल जाता ते फुडलं वर्सा ते तुवें घेवपाकूच जाय दीस इज फॉर काय इट इज इट इज इन दीस बजेट विच इज प्लेस बिफोर द ग्राम सभा द रेव्हन्यू फ्रॉम द हॉटेल कॅशिनो ऑफ डबल ट्री इज नॉट बीन शोन इन द रिसिप्ट साइड सो दॅट इज 15 लाख विच वॉज कलेक्टिंग एव्हरी इयर विच वॉज कलेक्टेड इन लास्ट इयर इज नॉट बीन रिफ्लेक्टेड इन द प्रपोज बजेट इन दीस इयर सो आय एम टेलिंग तो विच वी हॅव सो आम्ही दाखवल्या 1,34,000 प्लस 15 लाख विल बी अ क्लोजिंग बॅलन्स फॉर द इयर 2021-22 31 मार्च 2022 चो क्लोजिंग बॅलन्स असतो इज इट क्लिअर नेक्स्ट एजेंडा घेऊया मातशें म्हाका सर एडवोकेट फिल्डी आसा तुमी सर सांगता प्रोजेक्ट केला न्ही एडवोकेट बदलू आमी खंयचो सर जर तुमकां खबर आहा की हांव कोणाक कोट करिना आनी खंयची प्लेस आयडेंटिफाय करिना पण एमर्जन्सी वर्क इलेक्टेड मेंबराक दिसल्या की थंय लेबर घालून ते काडपाक जाय मॅन्युअली काडपाक जाय पोकलीन घालूंक जाय कितें करपाक जाय लॉक जाल्यार ते काडून वाट दिवंक जाय उदकाक जाल्यार ते 5 लाख प्रपोज केला फुडली ड्रेन पळया सर हेतून सकयल वता तुमी जो मेजर हेड गेला 60 लाख तेतून ड्रेन आसा विच इज कन्स्ट्रक्शन वो इमिजिएटली जे एटॅक करपाचो तेका प्रपोज केला कल्चरल प्रोग्राम आणि एका मी एक केला सर तुम्ही सर केला 1,50,000 म्हाका दिसता हे तुम्ही जे आसा न्ही हांगासरले तुम्ही ग्रांट दिवपाक शकता न्ही ग्रांट दिवपाक शकता न्ही ग्रूप बी आसले जाल्यार कल्चरल ग्रूप बी आसा जाल्यार हांव सांगता
प्रश्न का कारण जेना पन्नास लाख सरकार दिल्ले आसा हतर पन्नास लाख ये आता सिक्स इयर्स हतर पंचायती फ्री हैंड आसा कि आप जाए बाबा कल्चरल अवेरनेस क्या टाइम कहीं ना हंगा जो तरह जो ग्रूप जो आसा जो जाए चिंगला प्रेजेंटेशन करपी मैं पैसे पैसे वाड़ी कह ग्रुप दिवस आए लक्षा नहीं ओके सर हाँ संगता एसुरंस दिता 1,20,000 के With that only we can promote the awareness among the 60 years. ते करें, चल बताएं. दूसरी गोष्ट ऐसा, 50,000 तो भी बुका करते. That reminded me of library. कड़े नहीं. हम जब कड़े ना, ऐसे चिमला, अध्यावत ऐसे आते थे library ना. तो ये सुधार तो भी 15-17 जैसे जब हम ऐसे ये कहले आसा, provision कहले आसा, कड़े नहीं, forecast कहले आसा, फिर हमें. So ये books तो भी कैसे, कड़े नहीं. बूक अशें करा की जे बाबा भुरग्यांक जे हे आसा निडी आसा ते पुस्तकां खरेदी करपाक शकना युनिफॉर्मां खरेदी करूंक शकना कळ्ळें न्ही अशा तरेच्या भुरग्यां खातीर तुमी कितें एक प्रोविजन करा न्हू आय डोंट मायंड 50,000 ते आसा तुमी 5,00,000 केले न्हू तर बाकीच्या हेडार आमी जो पयसो खर्च करता बाकीच्या हेका कळ्ळें न्ही तो हांगासर आमची अशी इतकी मदीं पॉवर्टी आसा हितून कळ्ळें न्हू पंचायतीन लेट अस गो फॉर दॅट न्हू तेजेर वता न्ही कळ्ळें न्ही आनी लायब्ररी जो आसा काय न्हू लायब्ररीचो मुवमेंट आतां ऑल ओवर हें आसा फक्त आमच्या चिमलान ना चिमलान ना कळ्ळें न्ही तुमकां सांगता हांव हेची हें आसा गोवर्मेंटाची लायब्ररियनांक हे पयशे फारीक करता असिस्टंट कोण आसा ताका हें करता पयशे फारीक करता लायब्ररीची स्कीम आसा फाल्यां सकाळीं तुमी पेपर हांगासर वाचतलो जाल्यार आमचे कडेन हांगासर हें ना आय एम गिव्हिंग द बेस्ट एग्जाम्पल तुमची बाटीची जी पंचायत आसा पळय काय न्ही तुमी सकाळी उठून पळोवपाक जाय वचून इतकी सारकी वेल तेंचो हें आसा कोण जाण्टेले बी आसा न्ही ते सगळे सगळे फुडें हें करतले टायम पास जाताले तेंचो फुडें तो करा असो विचार करून कितें तरी करूया बेश्टे प्रोविजन करून उपकारचें ना कोण वचतले कसले मुख हाडटले तुमी त्या पेक्षा भुरग्यांक सक्षम करा तेंचे लायफ म्हणजे विद्यार्थी तशें तो हें जाता न्हू तेंचो आमी तेंकां सक्षम तुमी म्हणटा ते खरें की लायब्ररी सेटअप तुमच्या डिपार्टमेंटा प्रमाणे तुमच्या डिपार्टमेंटाची स्कीम आहा जो ओळगो आसतना हांवें सेटअप केला लायब्ररी लायब्ररी तेंचो तुमचो ग्रांट मेळटा बुकाचो ग्रांट मेळटा एवरी सेपरेटली ऑडिटूय जाता पूण आमचे चिमलाचे सर खबर आसपा न्ही कितें तें आमचे कितें आसा म्हणजे चिंता कितें कितें आसा हें सांगू तुमकां सर आतां इशू येतो फुडें इशू काडूया कळ्ळें न्ही फुडें इशू काडून हांव तुमकां हें करता हायलायट करता कितें कितें जावपाचें आसलें आनी कितें कितें जावंक ना त्या आतां वचून एजेंडा फुडें एक्चुअली तुम्ही सगळे उलयता ते खरे कित्याक ताणे लायब्ररीचो काढलो गांवशेड आसा कोणाक खबर आसा सांगता ऑनरेबल हायकोर्टान मेंडेट आसा की पंचायतीचो गांवशेट स्वताचो आसूंक जो कित्याक तर